दिसपट्टी उत्तरायकोप्यांक जेजू क्रिस्ताच्या नांवान योगा मायाची 28 तारीख 2024 प्रितुमे वेली सोगली कुळां उत्पत्ती आवेसवर 12 आणि वोड 3 प्रितुमे वेली सोगली कुळां तुझें नांव घेवन आपणाचेर आशिर्वाद मागतली. देव तुका आनी तुजे फामिलीचेर आशिर्वाद घालता आनीक सगळे ह्या पृथ्वी वेली जी कुळां आसात, फामिली आसात, तांचेरूय तो आशिर्वाद घालता. ताणें अब्राम हाचें नांव अब्राहाम हें आशिर्वाद ताणें घायलें आनी ताका अशें म्हणलें उत्पत्ती 17 वोड 5 फुडाराक तुका अब्राम म्हणचिनान तुजें नांव जातोलें अब्राहाम, कित्याक हांव तुका हिशोब नासलोल्या राष्ट्रांचो बापूय कोत्ता. जरी तर एक मनीस प्रामाणीक आनीक सर्वेस्पताचो मोग कोत्ता आनीक तो सर्वेस्पताचो मोग कोत्ता आनीक दुसऱ्यांक बरें कोत्ता, ताच्या पासत सर्वेस्पोर ताचे 1000 पिळग्यांचेर आशिर्वाद घालता. जेजू क्रिस्त 40 आनी 2 पिळगे उपरांत अब्राहमाचे 40 आनी 2 पिळगे उपरांत तो जल्मलो. म्हणल्यार अब्राहमाचे जी सगळी जी 67 पिळगी आसात पळय ती सगळी आशिर्वादीक आसली पळय आनी त्याच अब्राहमाचे 67 जी पिळगी आसली पळय ती तितूंतल्यान व्हडते राजा दावीद, सोलोमोन, रेहोबाम हे सगळे इस्रायलाचेर राज केले. एका दिसा पळय जेजू क्रिस्त त्या देव मंदिरान येता पळय तेन्ना तो एक वस्तोरेक पळयता पळय ती 18 वर्सां म्हणल्यार ती एक मेळ्या ओतम्यान बांदून आसलेली आनी ती बागोवन आसलेली, ती आपल्याक तिगेन उबी रावन सारकें नीट बेंड उबें करूंक जायनासलेलें आनीक जेजू क्रिस्त तिका बरी करूंक सोदता आनीक ते म्हणटा पळय अशे प्रस्न तांकां घालता. लूक 13:16 ही वस्तोरी अब्राहमाची धूव जावन आसा आनीक ही आतां ह्या साबाता दिसा ह्या बंदखणींतल्यान तिका सुटका मेळोंक फावोनूय काय? ताणें तिका आपल्याशी आपयलें आनीक तिका त्या बंदखणींतल्यान जी तिका बागोवन दवरता तिका सोडयली. आनीक तुमकां उगडास आसा अब्राहम जेजू क्रिस्त जेन्ना जाकेवसाक मेळटा पळय तेन्ना तो अब्राहमाचो उगडास करता. कितें म्हणटा जेजू क्रिस्त, आयज ह्या घरान थारोवन येयला कित्याक हो पूत अब्राहमाचो. लूक 19:9 पळय देवान पळय जें म्हटलेलें अब्राहमा वरवीं पळय येता पळय ती सगळीं कुळां आनीक सगळे पळय जी कुटुंबां आसात पळय ती आशिर्वादीक जातलीं तें उगडास धरून ताणें जाकेवसाचेर तें आशिर्वाद घालो आनीक थारोवन ह्या घरान आयलें अशें ताणें म्हटलें. जेन्ना पळय एका घराब्यान कुटुंबान बापायक पळय एक मान दिता पळय त्या सुवातेर आसा जाल्यार त्या भुरग्यांक त्या समाजान रेस्पेद आसचो आनीक ताच्या भुरग्यांक ताच्या बापायच्या नांवा पासत जायते तांचेर फावोर आसतले. जरी तर एक बापूय प्रामाणीक आसा जाल्यार तांचे भुरग्यांचेर पसून देवाचो फावोर आसतलो. देव तुजी येता पळय ती पिळगी जी संसद आसा पळय ताजेर तो बेसांव ताजेर तो आशिर्वाद घालता. आनी पॉल पसून तेंच तिमोथीक म्हणटा पळय, तूं खरो भावार्थान म्हजो पूत जावन आसा. ज्या भाशेन एक बापायचें बेसांव पळय आपल्याच्या भुरग्यांचेर देंवन येता पळय, आशिर्वाद देंवन येता, त्याच भाशेन अपोस्तल पौलाचें पसून बेसांव तिमोथीचेर देंवन येता. तूं दुसऱ्या पासत एक वत्मीक बापूय कसो जावन येता. तुवें तांकां बापायच्या मोगान पळोवंक जाय आनीक तुवें तांकां देवाच्या उतराचेर सोंपन तांच्या जिविताचेर आशिर्वाद घालूंक जाय. तुजे लागीं जाता तितलें पळय तुवें तांकां क्रिस्तान आनी वत्मीक जिवितान उंच काडपाक वावर करूंक जाय. लोकांक तुका पळोवन अशें तांची गवाय
वा तुजे विशीं अशें तांची गोबाय आसूंक जाय. तूं जावन तुवेंनूच तुजे वरवीं पळय ह्या दुयेंसांतल्यान म्हाका सुटका मेळ्ळी. तूं जावन आसा पळय जाणें म्हाका ही बरी खबर घेवन येयलो आनी म्हजें थारोवण जालें. तुवें म्हजे पासत मागणें केलें आनी हांव पवित्र आत्म्यान मागतलों. नियाळ कर. स्तोत्र 72 आनी बोट 17. सदांकाळ ताचें नांव व्हड जावं आनी सूर्य तोगो सोद तें तोगूं. पृथ्वीचीं सगळीं कुळां ताका लागून आपूण सुदोवी म्हूण म्हणटलीं. सगळीं राष्ट्रां ताचें नांव वयर काडटलीं. आमेन. सकाळचें वाचप दुसरो इतिहास 4, 5 आनी 6. सांजचें वाचप जुवांतें शुभ वर्तमान 24 ते 40 आनी 2. सरस्पराचो आशिर्वाद सदांकाळ तुमचेर आसूं.